Shri Rodolfo Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, police wadir, how amcha honorable health minister Viswajit Rane gaav thoda thoda valo dita toje taka thank you munta kidak baratle boryo tane goyan amcha lokak facilities dilele ha orle facility dusre stateni na ani ye facility lagon sogle surrounding amche stateje lok amche या आमच्या हॉस्पिटलाची फॅसिलिटी घेऊपाक येता किदें सांगतलो म्हणल्यार इतले लोक येता की आमचे कॅज्युअल्टी थिंगासून धाकटी झालेली आहा कॅज्युअल्टीन लोक भरलेले आसता आणि डॉक्टर उणे आसता आम्ही खूप पाट वयता थिंगासर त्यांना लोक फोन मारून सांगता की आम्ही कितलो वेळ झालो एक एक पाट दोन तीन वरां झाली अशें म्हणटा आणि ते केन्नाय फोन मारता ते म्हाका मातशे मिनिस्टराच्या नोदरेक हाडूंक जाय की गरज आहा आतां सुपर स्पेशलिस्ट जे आमचे हॉस्पिटल बऱ्यातले बरे हे बांधलेले आहा तेच भाशेन आमची कॅज्युअल्टी आणि आमच्यो बऱ्यातले बऱ्यो फॅसिलिटी ती आसच्यो तशीच ही मिशिनरी आता हाडटा सांगले पॅट स्कॅनिंग ही पॅट स्कॅनिंग मिशीन हाडलें जाल्यार हे चड आमच्या लोकांक फायद्याक पडटले तशेंच आतां स्कॅट सी टी स्कॅन वा जी मिशिनां आहा ही मिशिनां जेन्ना आमी भायर सावन हाडटा बऱ्यातली बरी कितें जाता स्पिकर सर हे मिशीन ऑपरेट करपाक हिंगासर मनीस एक एक पाट सारके आसना आणि जेन्ना ऑपरेशन तर ते हेजे ऑपरेटर सारके जायना मिशीन जाल्यार तें मिशीन मोडटा आनी मोडलें जाल्यार मागीर त्रास जाता लोकांक एक एक पाट मागीर तेणी प्रायवेट दुसऱ्या प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचें पडटा स्कॅनिंग करपाक कॅट स्कॅनिंग पॅट स्कॅनिंग करपाक दुसरे कडेन वयचें पडटा आनी अशें करून जाल्यार कितलेच पयशे पडटा तिंगा 15,000-10,000 मोडपाक आमच्या लोकांक त्रास पडटा तशें जावप कारणा तशेंच एक व्हडलें प्रोब्लम आहा आमच्या मॅडिकल गोवा मॅडिकलाचे हे म्हणजे आमच्या एंट्रन्साचे जे एंट्रन्स जे मॅडिकलाक आहा हे एंट्रन्स सारके कंजेशन जाल्लेले आहा देन जेन्ना इस्कॉल थिंगा लागीं येयलेले आहा इस्कॉलाची भुरगीं जी पणजे वयता मिरामार वयता कारंजाले वयता बांबय वयता हे सगळे ही इस्कॉलाची भुरगीं मॅडिकलाच्या दारांतल्यान वयची पडटा तशेंच मोडगोवचे लोक वास्कोचे लोक सगळे जे दोनापौल मिरामार तिनं तेणी तिनाच्यान वयचें पडटा आनी ह्या कारणाक लागून थिंगासर चड आनी चड कंजेशन जाता हेका लागून कितें आहा स्पिकर सर आदी एक आमचो थिंगा सर्वे आसलो आनी तेन्ना ते सर्वेची गरज आसली कित्याक तेन्ना आमचे अंडरपास हो हायवे नासलो तेन्ना तेजी गरज आसली आतां कितें जालां ती सभेची गरज ना आनी सभे तो कांय फायद्याचो ना आनी तो अंडरग्रावंड पळय गेला ताका क्रॅक येयल्या ती शॉपां घालिल्या ती बंद पडल्या आनी ती केन्नाय कोणाचेर पडोंक शकता ते म्हाज्या हिसपान तें डॅमोलीश करपाचें आनी तें तो डॅमोलीश केलें जाल्यार आमचे सर्वीस रोड आनीक 4-4 मिटर एक्स्ट्रा वाडटले आनी ही बेनिफीट घेवपाची आनी मॅडिकलाच्या सायडीच्यान एक ओवरब्रीज तर केलो आमचें तिगे एक देवूल आहा ते देवळाक बा सामान देवळाक बा कांय त्रास जायना तशें एक ओवरब्रीज तर केलो हे सगल्यो गाडयो इस्कॉलाची भुरगीं मॅडिकलाची जावं वास्कोचो लोक मडगांवचो लोक जे दोनापावल कारदाले पळय ते वयल्यान वयतले आनी आमचें हॉस्पिटल एक्सेस फ्री जातलो आनी वचपाक एक वाट करपाची आनी येवपाक ऑलरेडी थिंगा वाट आहा जी स्टॉलां घाल्लेली आहा थिंगासर एक्सेसाक वाट आहा एक एंट्री आनी दुसरो एग्जीट एग्जीट तर केलो जाल्यार ते प्रोब्लम सॉल्व जातले मॅडिकलाची तशेंच स्पिकर सर आमचो हेल्थ सेंटर आमच्या पिरमेर भायर म्हणून आहा ऑनरेबल मिनिस्टरांनी गेले पाट इंट्रस्ट घालून आमचो दोतोर बांदेकार पळयन आमी एस्टिमेट काडून आतां चालू जातलो तशेंच आतां 2 दीस जाले ते दोतोरी म्हाज्या फुड्यान येयलेले की ऑल्टरनेट तांकां आतां जागो जावो आमच्या सांताक्रुजान एक कोकोचीन म्हणून एक जागो आहा त्या जागो तांकां लायक जाला तो इम्प्रूव तर जालो जाल्यार हे टॅम्पररी शिफ्ट जातले तेन्ना म्हणल्यार हिंगासर ग्रावंड प्लस 2 आमचो हेल्थ सेंटर येवपाचो आहा मात तांकां सांगलां थिंगा अंडरग्रावंड पार्किंग आमकां चडान चड इम्पॉर्टंट नाल्यार त्या वाड्यार थिंगासर कंजेशन जातलें आनी लोकांक प्रॉब्लम जायना पळय तशें हें करपाचें तशेंच एक मेर्शे हेल्थ सेंटर आमचो चालू आहा बांदपाक वो चालू थ्रू एम एल ए लेटफोंड्या गेल्लो आहा वो हांव मागतां आमच्या मिनिस्टरा कडेन की 24 आवर्स तो आमच्या लोकांक फेसिलिटी दिवची कित्याक कितें आसता जेन्ना गांवांनी वाड्यांनी जेन्ना आमचे सिनियर सिटीजन आसता जेन्ना तांकां गोमले की लागींच एक हेल्थ सेंटर आहा म्हणून तांकां जॅम बरी पडटा तांकां टेन्शन जायना तुमी जाणा टेन्शन जालें जाल्यार मनशाचो प्रेशर वाडटा मागीर तेणें चिंतचें पडटा कसो वयतलो गाडी जायी मॅडिकला कडेन वचपाक थिंगा लायनीक रावचें पडटा तशें तांच्या मनान आसूं उपकारना ताका लागून हें तर थिंगासर फेसिलिटी दिली 24 आवर्स जाल्यार ही आमच्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटली तशेंच ताका एक सोलर सिस्टमूय घालपाक चिंतला एक जनरेटरी इम्पॉर्टंट आनी हे
आनी एक एम्बुलंस आमकां फकत आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीक ह्या हेल्थ सेंटराक आमकां एक एम्बुलंस आमकां कशे भाशेन आमकां मिनिस्टरान दिली जाल्यार आमच्या लोकांक खूब फायदो जातलो. तशेंच एक चिंबला गोवमेंटाचो एक जागो आहा, एस टी वॉर्ड आहा एक, त्या एस टी वॉर्डान एक 4 लाख जमीन आहा आमच्या गोवमेंटाची. ऑलरेडी हांवें 25,000 जमीन मागलेली आहा अशीच ग्रावंडाक आनी हेल्थ सेंटर घालपाक. आनी हो तर हेल्थ सेंटर त्या लोकांक तर मेवलो जाल्यार चड आनी चड आमच्या लोकांचे हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. कित्याक त्या लोकांक नाल्यार मेडिकला कडेन येवचें पडटा आनी हें तिंगच्या तिंगा लागच्या लागीं तर जालें जाल्यार ही फेसिलिटी तांकां बऱ्याक पडटली आनी ही अशीच 24 आवर्सूच ती धरची. तशेंच आतां उलयतलो म्हणल्यार डिमांड नंबर 53 आमच्या फूड एन्ड ड्रग्साचेर. स्पीकर सर, हिंगा गोंयान खुबशे वेजिटेबल इकता, फ्रूट्स इकता, हे भायर चडशे भायर सावन न्ही येता. मात जालां कितें, हिंगासर कंट्रोल ना हेज्या रेटीचो. जेन्ना फ्रूट्स इकतात ते रेट तोंडाक येता ती लायता, वेजिटेबल कोणी इकता वाटेर तांकां तोंडाक येता ते लायता. ताका लागून एक कंट्रोल आसूंक जावो, एक इन्स्पेक्शन जावंक जाय आनी तांकां सांगूंक जाय तिंगा बोर्ड घाला, तुमची रेटीचो एक बोर्ड मारा. बोर्ड नासतना तांकां बसोंक दिवंक उपकारना. एक तर बोर्ड मारलो बाबा रेट ह्या आयटमाची इतली, तो बोर्ड मारलो जाल्यार तेज्यान चेंजी जावंक जायना. आनी लोकांक फेसिलिटी दिवंक जाय, मोबायलाचेर फोटो मार आनी घाल कंप्लेन. कित्याक मायज जर इकता जाल्यार ताका गमोंक जाय आपणें मायज इकला म्हणून. आनी तेंचेर कंट्रोल आसूंक जाय. हो कंट्रोल आसत जाल्यारूच आमच्या गोंयान अशे सगळे जाग्यार पडटले, सवाय उरतली. ना जाल्यार आमच्यो वस्तू अश्योच म्हारग जायत वयतल्यो, कोण पळोवपाक आसचो ना. तशेंच आमचें नुस्तें जें भायर सावन येता, फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा फॉर्मेलिनाचो व्हडलो इश्यू जालो. आनी आमच्या लोकांक कितें जाय, फ्रेश नुस्तें खावपाक जाय. आनी हे लोक आमचे फ्रेश नुस्तें खावपी आनी अशे फॉर्मेलिनाच्यो वस्तू हाडल्यो आमच्या लोकांक एक पडगांव मना ती. हे लोक आमचे घेता बाजारांत वयता खाता. मात हांकां एक फेसिलिटी दिवंक जाय, एक लिटमस पेपर येता, लिटमस पेपर टायप आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान एक ना जाल्यार पासून एक इन्वेंट करपाचो की लिटमस पेपर एक्स फ्री दवरपाचो म्हणजे फार्मासीन कोणाच्यान वचून घेवंक जाता. आनी तो स्वायप जर आसता तो तर घेवन बाजारांत गेले अशें मातशें निस्ताक लायलो जाल्यार ताजो कलर चेंज जातलो, गमतले रोखडे तिगा फॉर्मेलिन लागला म्हणून. हे फेसिलिटी आमच्या गोंयच्या लोकांच्या हेल्थाक लागून हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट. कित्याक भायलें नुस्तें येता आमकां गोमना कोण कितें हाडटा तें आनी आमचे लोक ते हायत आसता, ताका लागून हें प्रिवेंट जावंक जाय कशेय भाशेन, हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट. तसोच स्पीकर सर, आमी जाणा सगले की कोविडाच्या टायमार कितले आमकां प्रॉब्लम जाले, कितले लोक आमचे सफर जाले आनी आमकां भोगलेले आहा आनी आमकां गोमन येयलेले आहा फुडें कितें जाता पळय तें. आनी ताका लागून आतांच आमी प्रिपेर जावन जाता तितल्यो हॉस्पिटलांत बॅड युवा वाडोवपाच्यो आनी लोकांक आमच्या फेसिलिटी दिवपाच्यो, ऑक्सिजनाचे प्रॉब्लम जावपाक ना. आतांच आमी रेडी जावंक जाय, कित्याक पयलीं दुयेंसां ह्या फ्युचराक पासून येवंक शकता आनी एवॉयड करूंक जाय म्हणून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो सारको ताकाय इंट्रस्ट आहा ह्या डिपार्टमेंटान आनी तो बरें काम करता आनी वसोच तो प्रिपेर्ड फुडें जातलो म्हणून हांव मागोन म्हाजी दोन उतरां कवर जाता. थँक्यू स्पीकर.